दिल्लीचे आम आदमी पक्षाच्या फुडाऱ्यांचेर फटीचे आरोप घालून एक्सायज स्कॅमाचो व्हड गाजोवाजो केल्लो खरो, मात न्यायालयान भाजपान दाखल केल्ल्या याचिकेन कांयच सबळ पुरावे ना अशें म्हणलां. तशेंच दोगांय फुडाऱ्यांक जामीन दिला. न्यायालयान दिल्लो हो आदेश म्हणल्यार भाजपाक दिल्लो व्हड शॉक जावन आसा अशें आमदार वेंझीन म्हणलां. विरोधी पक्षांक काबार करपाक भाजप अशें नाका आशिल्लो आरोप घालून पक्षाचे आनी फुडाऱ्यांचें नांव पेड्ड्यार करपाचें कारस्थान करता असोय आरोप वेंझीन केला. गोंयभर लोकांक एक क्लियर मेसेज, एक वरोस जाले आनी सोमून जाले आम चोयत आहाय की दिल्ली लिकर स्कॅम तुम स्कॅम केला. दिल्लीसून पयशे सोऱ्याचे पयशे केले आनी तितून तूं 100 कोटी काडले आनी गोंय इलेक्शनाक धाडले. हें आयकोत आय सद्दां टीव्हीचेर. एक भितर गेलो, मनीस सिसोदिया भितर गेलो, कोणा भितर गेलो, सगळ्या भितर घालीत गेले आनी स्कॅम स्कॅम स्कॅम. सो भारतीय जनता पार्टीगे आनी कोच ना, एकूच ऑपोजिशन आनी ते ऑपोजिशना आज सगळे MLAs आनी मिनिस्टर आज थंयसर जेलींत आहाय. हिंग गोंय कोण ना स्कॅम केलोले. हिंग उदका तांकेचे स्कॅम केलो आहाय, हिन आनी केसो स्कॅम केलो आहे, कितुले पयशे भितर घायलो आहे. हे तांकेचे स्कॅम केलोले लोकांक उदका तांके भितर घायले सगळे आहे. हे आमको कसो सोदताय आनी तांकी चोरपाक. सो ही स्कॅम कोणाक लागना, पूण पयशा स्कॅम आनी लिकर स्कॅम म्हूण आख्खे गोंयभर बोवाड. पूण फायनली कितें, दोग जाणां they get the bail in excise policy probe. Court says can't believe case is genuine. कोर्ट म्हणटा की बीजेपीन घायलोली केस जेन्युन म्हूण बिलीव करपाक जायना. भारतीय जनता पार्टीचे तापट की तुमी केस घायली ती आम आदमी पार्टीचेर इज नॉट जेन्युन, हे कोर्ट म्हणटा. आनी प्रमोद सावंताक आनी हे सगळ्या सरकाराक आज हे तुमचे तापट, हे तापट तुमचेर की तुम आमचेर केस घायली ती इज नॉट जेन्युन. आनी दिस इज ह्यो सगळ्यो खबरो ज्यो आज गोंयभर आनी आख्खे देशभर तुमी घायल्याय ते आज तुम्ही फोट मारताय आनी तुम्ही बिस्त तुमच्या लोकांक जुमला करूं सोदताय. हे आज कळोन गेलो.